मुखेल वोड तुम्ही किते मागतात ते तुम्हीच नोकलोत। नियाळाक आदार जायते पावटी बापा जेजू आणि पवित्र आत्म्या लागी आम्ही किते मागतात ते आम्हीच नोकलो। गिन्यान असूनय बरे आणि वाईट किते ते विचून काढूंक आमकां आडखोळ जाता। मागीर देवाचेर आम्ही शेण करता। देव आमचे लागी जावचे ना वो आमकां फावनूय ते केन्नाच दिवचो ना। आमकां बरे ते देव दितलो। जेजून आपल्याक दिल्लें काम सोंपोवंकूच जाय म्हणून आपल्या शिसांक उद्गारता। देखून जेजू सांगता हेरांक आपले चाकरेक लावूंक येवंक ना, बोगर हेरांची चाकरी करूंक आनी समेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जीव दिवूंक आयला। जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव आपल्याक मान आनी व्हडवीक सोदताले। जेजूचे शीस जाकोब आनी जुवांव पासून ह्याच कामाक लागून वावुरताले। जेजून सांगलें हें तुमचे मोदें घडूं नये। एक आवय बापूय आपल्या कुटुंबाक नांव आनी पदवी मेळोवंक सदांच वावुरताली। दुसऱ्यांचे तांकां पडून वचूंक ना। आपली भुरगीं बरें शिकूंक आनी व्हड मनीस जावूंक सगल्याक ती भ्रश्टाचार करीत वेतालीं। लंच दिवन आमदाराशी वचून शाळेंत प्रिंसिपलाक धमकावन आनी आपली पदवी दाखोवन एडमिशन मेळोवन घेताली। एक दिसा दोगूय भुरगीं तिचीं न्हावूंक गेल्लीं बुडून मरतात। कितें आमी मागता आनी कितें आमकां मेळटा हें बारीकसाणेन नियाळ करुया। म्हजो ताराव देवा आनी मनशा मुखार ल्हान जावन ताच्या जाणवायेचेर आनी पदवेचेर पातयेवन जियेवंक वावुरतेलीं।